सगळ्यांक खुशाल परीत नातालां. आनीक ह्या 2023 वर्साच्या नातालांक एक वेगळीच उर्बा आनी उमेद आमकां दिश्टी पडटा. रस्त्याच्या सर भोंवतणी लोकांनी जाता ते भाशेन नखेत्रां लायिल्लीं आसात. हो जो खुशालकायेचो सण जेजूच्या जल्माचो काळ आनी जल्माचो दीस व्हडा उमेदीन मनयता आसतना आमकां वेगवेगळे सुवातेर गोठे दिश्टी पडटात, जातूंत एक वेगळी देख जावं वेगळी दाखोवण लोकांनी आमच्या तरणाट्यांनी जावं भुरग्यांनी एकठांय जावन ही सादर करपाचो प्रयत्न केला. आनीक जायते सुवातेर हे बरे भाशेन ताणें मांडून हाडल्या. म्हणटकच आमी ह्या साश्टी म्हालांत भोंवडी करता आसतनाच आमी थोडोभो देखावे तुमकां दाखोवपाचो प्रयत्न करता. जो आमी जो प्रोग्राम जो करून हाडला हांगसरलो, आमी पयले ल्हान ल्हान ग्रूप करताले, धाकटो धाकटो गोठो. आतां आमी 4-5 वर्सां जालीं आमी हे व्हडले व्हडले करपाक लागले. जे दुसऱ्या विलेजींनी जे करता आमी पळोवपाक गेले. हो लिडर एक्चुली आमचो ऑर्गनायजर, मेन ऑर्गनायजर हो मिस्टर नेम बाय मिस्टर पिटर. एन्ड द ग्रूप ऑफ दीस ऑर्गनायजर इज कॉल आगोंडा नुवेम बेलोय. तर आमी हो आतां ह्या वर्साक जाले, 2 वर्सां जाली, 4 वर्सां जाली, आमी हो बरो व्हडलो व्हडलो प्रोग्राम करपाक लागले. आनी हेजे मुखार म्हाका दिसता गोवोरमेंटान तर आमकां सपोर्ट केला. आमचे जायते आनीक हेजे मुखार बरें करपाक हें आसा, इच्छा आसा. लायक फावंटन नुस्तें बुस्तें बा घालपाचें, आमकां हेका फंड्स मातशें उणें जाता, नाजाल्यार आमी हेजेन आनीक बरें करपाक आसा. गोवोरमेंटान तर आमकां सपोर्ट केलो आनी म्हाका दिसता आर्ट एंड कल्चर जो आसा तेणी असले प्रोग्राम एज अ मिनिस्टर लेवल तेणी असले विलेजींनी वचोन पळोवंक जाय कोण कोण बरें काम करता. आनी म्हाका दिसता तांकां तेणी एक स्पेशल स्पॉन्सर ओर डोनेशन कितें तरी दिवची तांकां सपोर्ट करपाक, हें आमचें ट्रॅडिशनल मेनटेन करपाक. तर हें तर आमचें मेनटेन करपाक तर आमकां गोवोरमेंटान तर फूल सपोर्ट दीत. म्हाका दिसता आमच्या गोंयां हे भाशेन दिसान दीस बरें जातलें प्रोग्राम व्हडलो क्रिसमसाचो. हेका कितलो तेंप लागलो? आमकां 2 म्हयने लागले. 2 म्हयने? हय. कितले जाणांनी हितून तो वांटो घेतला? आमचो गांवचो सगळो लोक हांगासर आयल्लो, सुमार 50 जाण आमी आयल्ले आनी सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट केला. हिंदू तशेंच क्रिस्तांव सगळे येवन हांगासर तांच्यांनी काम. कितली वर्सां जालीं? एटलिस्ट 10 इयर्स जालीं आमकां हो गोठो करपाक लागल्यात. आतां तुमची खुशालकाय म्हणटकच जायतो लोक येता हे पळयता तेन्ना तुमकां कितें भोगता? आमकां मातशें उर्बा भोगता लोक येता तो पळोवन आनी आनीकूय हेज्या वन बरो करूंक असो आमकां दिसता. आतां ह्यो ज्यो टॅक्निकल जायतें कितें दाखोवपाचो प्रयत्न केला, जावं उदक उदक पडटा, जो नखेत्र घुंवता, ही सगळी कोणाची आयडिया? हातूंत म्हजी आनी म्हज्या साथींची सपोर्ट आसा. हय, बरोबरच्यांची सपोर्ट आसा आनी आमी सगळ्यांनी मेळून हें आमी केलां. तुमकां देव बरें करूं. आनीक आमचे तर्फे तुमकां खुशाल बरीत नातालां आवडयतात, तशें नवें वर्स रोखडेंच येतलें. नवें वर्साचेय तुमकां परबीं.